सर 2024चे मेजर गोंयांत मेन कितें घटना घडल्यो सर तेजे मेजर स्कॅम्स म्हणटात ते मेजर स्कॅम म्हणल्यार म्हाका दिसता 2024 फूल स्कॅमा भितरूच गुंतला असो दिसता सरकार खंय तरी. स्मार्ट सिटी स्कॅम आसूं, जॉब स्कॅम आसूं, मागीर आतां लँड ग्रॅब स्कॅम आसूं, ह्यो सगळ्यो ज्यो स्कॅम आसा ते सगळे पळयत जाल्यार म्हाका दिसता वर्सभर सरकार फक्त स्कॅमानूच गुंतला. स्मार्ट सिटीचे स्कॅम तर अजून सोंपना. केल्ले रस्ते परत फोडटा, फोडिल्ले रस्ते परत करता, परत केल्ले रस्ते परत फोडटा. आज पणजेन ते चालू आसा 1000 कोटीचो तो स्कॅम. जॉब स्कॅम इज अनदर बिगेस्ट स्कॅम दॅट गोवा हॅज सीन इन 2024. लँड गॅप स्कॅम जो परत शांत जाता असो दिसतालो तोय परत भायर सरला. आनी SIT जो रिपोर्ट जाधव कमिटीन केल्लो, जाधव कमिटीचो रिपोर्ट सरकारा कडेन आतां दिवन म्हाका दिसता 6 म्हयन्या वयर जाली, पण तो सरकारान काळजा कशी कित्याक घट्ट धरून बसला हेंय कळना. काल भारतीय जनता पार्टीच्या स्पोक्स पर्सनान एक स्टेटमेंट केल्लो की आम आदमी पार्टी आनी अलायन्साचे पार्टनर्स हे परत उलयता म्हणून लँड ग्रॅब स्कॅम, लँडाचे, पूण कांय डिटेल दिना म्हणून. सो आज हांवें म्हज्या ट्विटा मार्फतूय आज तांकां डिटेल दिल्या. लेट्स स्टार्ट वीथ दॅट पर्टिक्युलर प्रॉपर्टी फर्स्ट, मागीर फुडल्यो डिटेल्सूय दिता. त्या प्रॉपर्टीचे जालें कितें, खंय पावले, खंयच्यान मेळ्ळें, हें सगळें म्हाका दिसता आज फायंड आवट करपाची गरज आसा. गव्हर्मेंट हॅज बिकम गव्हर्मेंट ऑफ स्कॅम्स. प्रत्येक गोश्टीन स्कॅम आसता. मागीर तो प्रोग्राम आसूं कसलें जावं आनी कितें आसूं. मागीर another big scam is the scams of इव्हेंट मॅनेजमेंट जो सरकार जो आसा, इव्हेंट मॅनेजमेंटाच्या निमतान म्हाका दिसता व्हडले स्कॅम गोंयांत जाल्ले आसा. कमिशन ऑफ 20% 40% अशें आमी आयकलां की इव्हेंट मॅनेजमेंटाचे जे इव्हेंट गोंयांत जाल्या ते सगळे इव्हेंट आज करता आसतना गोंयांत खंय तरी स्कॅमां जाल्लीं आसा. सो इव्हेंट चालूच आसा, स्कॅमां जायत आसा, कोटींची स्कॅमां जाल्या. सो वी कॅन कॉल दीस द इयर ऑफ स्कॅम, 2024 इयर ऑफ स्कॅम ऑफ भारतीय जनता पार्टी गव्हर्मेंट. So according to you, apart from this, which are the major, the most major? जॉब स्कॅम सगळ्यांक व्हडलो. सो जॉब स्कॅमा इतलो व्हडलो स्कॅम, आय कॉल्ड इट द स्कॅम ऑफ द सेंच्युरी. हांवें जॉब स्कॅमान स्कॅम ऑफ द सेंच्युरी अशा गोश्टी खातीर म्हणिल्लो की कारण भारतीय जनता पार्टीच्या पदाधिकारीच्या पोतान मंत्र्यांचेर आरोप जाले आनी खंय ना खंय तरी जेन्ना हे आरोप जाले तेन्ना ज्या तरेन सरकार क्लीन येवंक जाय आशिल्लें ते खंयच क्लीन सरकार आयलो अशें दिसना. आनी ऑब्वियसली सरकार खंय तरी हातूंत गुंतला. सरकारांतले पदाधिकारी, भारतीय जनता पार्टीचे पदाधिकारी हातूंत खंय तरी गुंतल्या हे आमी पळयलें. आनी कशा तरेन जॉब स्कॅमाची जी इन्वेस्टिगेशन जाली, इन्वेस्टिगेशन कशे तरेन वायंड अप जालें ते पळयत जाल्यार खंय तरी घाई गडबडीन सरकारान ते गुंडाळ्ळां अशें दिसून येता. आनी ताच्या मागीर व्हडलो स्कॅम म्हणजे लँड ग्रॅब स्कॅम. हांव ताका सगळ्यांक व्हडलो स्कॅम अशा खातीर म्हणटा की आतां जे पेपर्स भायर येता, आतां जे आमकां जो डेटा भायर येता तो पळयत जाल्यार खंय तरी सरकारांतले आमदारूय हातूंत गुंतल्या हें दिसून येता. आनी आमचे कडेन खुबशे पेपर आयल्या, खुबशे पेपरूय येतात, ह्या वाटेरूय आसात. आनी सगळ्यांक व्हडले इम्पॉर्टंट इश्यू म्हणल्यार जाधव कमिटीचो रिपोर्ट, जो कमिशन अपॉयंट जाल्ले ताचो रिपोर्ट जेन्ना आमी वाचता, ताच्या रिपोर्टांतल्यान ज्यो गजाली दिसून येता तातूंतल्यान खुबश्यो गजाली अश्यो दिसून येता की सरकाराक कारण कितें आसा तो आपल्या काळजा कडेन घट्ट धरून बसपाचो हो त्या हातल्यान दिसून येता. So another thing, there is again physical न्ही कशें आसा, कांय काँग्रेसचे पदाधिकारी आसा दिल्लीन, तांणी ज्या तरेचें कार्य थंय केलां तातूंतल्यान खंय तरी दिसून येता की भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर रावन तें काम केलां हें सामकें ठळक दिसून येता. तेन्ना आमचे बाब अरविंद केजरीवाल किंवा आतिशी मेनन आसूं किंवा आमचे बाकीचे पदाधिकारी जे आसा, जे आमचे लिडर्स आसा, तांणी एक क्लियर कट मागणी केल्ली की काँग्रेस पक्षान इंडिपेंडंट जर दिसता जाल्यार तांचेर एक्शन घेवचें म्हणून. आनी ती एक्शन जर घेना जाल्यार देर इज नो पॉयंट दॅट काँग्रेस पार्टी शूड बी पार्ट ऑफ अलायन्स, इंडिया अलायन्सान ती मागणी केल्या की ते अलायन्सांतल्यान तांकां काडचें म्हणून. विशय दिल्ली पुरतो आसा, विशय देशा पुरतो आसा.
गोंयांत आमी अलायन्स म्हणून अजून पर्यंत एकठांय आशिल्ले अजून पर्यंत तो विशय गोंयांत येवना की आमी सेपरेट जावपाचे की एकत्रीत लढपाचे काय फुडें सरपाचे इलेक्शनान 2027 मेरेन टायम आसा. आमी सदांच म्हणत आसा, पयलीं म्हणटाले आतांय म्हणटा की भारतीय जनता पार्टी घर येतले गोंयांत जाल्यार खंय तरी जो 67% वोट शेअर जो स्प्लीट जाता तो स्प्लीट जावपाक दिवपाक जायना आनी ताज्या खातीर लोकांचे जे एस्पिरेशन आसा ताजो विश्वासघात कोणीच करचो न्ही. त्या हाचे अनुसरून गोंयचो जो विशय आसा तो अजुनूय हांव सेपरेटूच आसतलो अशें म्हणटा. So in Goa, the alliance will be continued. Alliance has been intact so far. Alliance is going to be intact. I strongly believe that alliance is the way ahead as far as Goa is concerned. But कोणूच कोणाचो डिपेंडेबल आसतना की कोणूच कोणाचे पांय धरपाची गरज पडपाक जायना अशें म्हाका दिसता. परत एकदा रिपीट करता, गोंयच्या लोकांचें एस्पिरेशन जें आसा की गोंयच्या लोकांचें एस्पिरेशन हें आसा की अलायन्स म्हणून आमी सगळे एकठांय रावन लढचे. कारण 32% वोट शेअरान जी भारतीय जनता पार्टी जिखता तातूंतल्यान ते इतलें करप्शन करता. तें करप्शन जर खंय तरी डिफेक्ट करतलो जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन लढचेच पडटलें फुडलें इलेक्शन. आनी हाच्या बद्दल म्हाका दिसता गोंयकारांच्याय मनान डावट ना आनी आमच्याय मनान डावट ना. आनी हांव मानता की काँग्रेस पक्ष आसूं, गोवा फॉरवर्ड आसूं किंवा बाकीचे जे विरोधी पक्ष आसा तांच्याय मनान हाच्या बद्दल डावट आसपाक जायना आनी आसपाचें कारणूय आसपाक जायना. कारण गोंयकार सदांच चिंतता की आमी 67% will stand by one united force against Bharatiya Janata Party, that is for sure. So last time you said that there will be the meeting with the alliance. तें आतां क्रिसमस आसा, न्यू इयर आसा, हे सगळें जाल्या उपरांत बाकीच्यो ज्यो गोश्टी गोंया खातीर फुडें करपाच्यो आसता आमी करतले. म्हाका दिसता आमी तशे टचान आसा. कांय विशय जेन्ना आमी एकत्रीतपणे घेता म्हाका दिसता सरकाराक त्याच गोश्टीचो भंय दिसता. सगळ्यांक व्हडलो विशय म्हणल्यार तो सिद्दिकीचो जो इशू जाल्लो तांकां चड प्रॉब्लेम आशिल्लो की ती पेन ड्रायव्ह सुनील कवठणकराक कित्याक दिली. हांव ट्रॅवल करतालो, हांवें वाल्मिकीक कॉल करपाचो प्रयत्न केलो, कॉल लागलो ना, म्हजी फ्लायट आशिल्ली. बेस्ट ऑप्शन देर आफ्टर इज माय गुड फ्रेंड हू नोज वेर माय कीज वेर माय हावज इज फॅमिलियर वीथ माय हावज. पूण हाजो प्रॉब्लेम ना आमच्या पार्टेक जालो ना काँग्रेस पक्षाक जालो. हाजो प्रॉब्लेम कोणाक जालो? भारतीय जनता पार्टीच्या स्पोक्स पर्सनाक आनी भारतीय जनता पार्टी हातल्यान आमच्या एकवटायचो तांकां इतलो भंय दिसता हें दिसून येता. सो आमी एकठांय रावन जर भारतीय जनता पार्टी विरुद्ध लढले जाल्यार तांकां हरोवपाचो दुसरो विचार करपाचो प्रयत्नूच आनी प्रश्नच ना. सो आय डोंट थिंक देर इज एनी अदर थिंग दॅट शूड कम अप इन एनी वन्स मायंड की एज अलायन्स वी शूड फायट दीस ऑर नॉट. येस, अलायन्स इज द वे अहेड, बट खंय तरी कोणी वांकडे तिकडे करपाचो जर प्रयत्न केले जाल्यार आमी एकत्रीतपणे ह्या गोष्टीक लढतले. दॅट शूड नॉट बी एनी डाउट. पूण सिद्दिकीचेर खंय तरी प्रेशर घालता अशें तुमकां दिसता आतां? पळय, सिद्दिकीक जी हें आशिल्ली, सिद्दिकीची जी पुलीस कस्टडी आशिल्ली ती एक्स दिसांची आशिल्ली. ती सोंपच्या पयलीं ताका जेसीन धाडलो. पयलीं ताजो मॅडिकल टुरिजम जालो, मागीर ताका ज्युडिशियल कस्टडीन धाडलो. हाजो अर्थ सिद्दिकीचें इंटरोगेशन करपाची इच्छा खंय तरी पुलिसांक आसा अशें म्हाका दिसना. पुलिसांची इच्छा आशिल्ली ओपोजिशनाचें इंटरोगेशन करपाची, तांणी ती खास भागोवन घेतली. तातूंतल्यान कांय साध्य तांकां जालें ना. उलट सरकाराची ही गोश्ट उलटली. कारण ज्या तरेन ताजो व्हिडियो आयलो, ताजो सेकंड व्हिडियो आयलो, त्या सेकंड व्हिडियोंतल्यान कशें मॅनिपुलेशन घडलें, ताका कसो प्रेशरायज करून तो व्हिडियो काडून घेतले ताच्या म्हाका दिसता हावभावा वयल्यान डेटा जो ताणें सांगलो तातूंतल्यान दिसून येता. पूण ताजेर इन्वेस्टिगेशन करपाची आज जबाबदारी पुलिसांनी घेवना. हाजो अर्थ कितें आसा तो म्हाका दिसता तुवें काडपाक जाय, हांवें काडपाक जाय, लोकांनी काडलाच.